आणि आयज स्पेशल इन्विटेशन आसा पारापय मडकय माईंच्या थंय कीर्तीबाईच्या थंय आनी हरशीं आमी वयताली। आय एम व्हेरी थँकफूल की आमकां बी एक इन्विटेशन जालें प्लस एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की थंयचें ट्रेडिशन कितें आसा तें दाखयता। हे गणेशोत्सव आसा पळय न्हू, सार्वजनीक गणेशोत्सव गेली 42 वर्सांच्यान मनयता। तेन्ना गाई गोपाळांचा मेळा हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग। आणि फ्रेंड्स हांव नेसला म्हणटकीर तुमकां कळ्ळें आसतलें की आमी खंय तरी वयता आनी थंबनेल पळोवन तर कळत आसतलें की खंय गेले आसतलीं। सो आयज 11 दिसाचें विसर्जन म्हळ्यार चवथ जावन आयज 11वो दीस आनी आयज स्पेशल इन्विटेशन आसा पारापय मडकय माईंच्या थंय कीर्तीबाईच्या थंय आनी हरशीं आमी वयताली। खुबदां गेल्याय तशी पयलीं बट एवरी इयर रेग्युलर पावना कितें ना कितें आसता। बट ह्या वर्साचें चल या म्हटलें, इवन सरिता बीन येवपाचें आसलें बट बायचें मातशें एका लागून येवंक ना। बायचें मातशें म्हळ्यार तें न्हीद बीन जावना म्हणजे तें इरिटेट जाता मातशें, तेका लागून ते म्हणपाक लागले तुमी चला। सो आनी थंयचें एक बरें देवूळ आसा, लास्ट म्हजे सेकंड डे व्हिडियोन तुमी पळयलां आसतलें, गणपतीचें देवूळ आसा थंय सार्वजनीक गणपती पुजतात। मावशाक आरत्यो पडलेल्यो आनी आमी गेल्लीं। सो त्या दिसांनी थंयचे जे अध्यक्ष आसा पळय तेंच्यांनी सांगलेलें की विसर्जनाक शुअर येयात तुमी आनी आमच्या गांवांत कशें जाता तें तुमकां शूट करा दाखया। सो व्हेरी आय अप्रिशिएट की तेणी अशें मुद्दम आमकां म्हणलें आनी आय एम व्हेरी थँकफूल की आमकां बी एक इन्विटेशन जालें प्लस एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की थंयचें ट्रेडिशन कितें आसा तें दाखयचें। सो थंयच वचपाक आमी रेडी जाले फ्रेंड्स। आनी 5 मिनटाचो म्हाका मेकअप करूंक जाय कित्याक तो म्हणजे तोंड कितें जालें हेस आनी हांगा थंय धांवप जाता आनी कांयच करपाक मेळना। सो हांव न्हेसलें, साडी ड्रिपींग हांवें केलां आनी हेअर हांव बेश्टें जस्ट क्लिप लायतलें आनी 5 मिनटाचो म्हाका मेकअप करपाक जाय। हेअर वॉश फेस वॉश हांवें केलो आतां बट मातसो स्वेट येयलो। सो तो पुसता आनी हांव स्टार्ट करता। सो फ्रेंड्स सगळ्यान पयलीं हांव मॉइश्चरायझर लायता आनी म्हाका जस्ट 2 मिनटाचो मेकअप कित्याक हांव एका कलर करेक्शन येते घेवन बसचें ना, जस्ट नॉर्मल म्हाका मातसो ग्लो येवपाक। ओके, सो मातसो प्रायमर लायता। सो फ्रेंड्स आतां जाल्यार टायम जाला 7:30। आमकां एक्चुली 8 साडे 8 म्हळ्यार पावपाक जाय, पावतलीं आमी आनी बाय 12 साडे 12 1 म्हळ्यार जातलें थंय विसर्जन। सो केन्नाय मेकअप करतना न्हू अशें चिंतपाचें आसता की ड्युरेशन म्हळ्यार कितल्या टायमाचें फंक्शन, कितलो टायम मेकअप उरपाक जाय तें पळोवपाचें आनी त्या प्रमाणे आमी आपूण प्रोडक्ट यूज केल्यार जाता। एक्चुली नॉर्मल प्रोडक्ट सुद्दां यूज करून बऱ्यांतलो बरो मेकअप जाता, सामके सादे प्रोडक्ट यूज करून। बट जेन्ना 12 आवर्स 10 आवर्स 12 आवर्स मेकअप उरोंक जाय फूल डे आसता पळय तेन्ना मात खूब सांबाळून स्कीन पळोवन आमकां मेकअप करचो पडटा। हांवें टिकली काडूच नासली। ओके, सो आतां म्हाका जस्ट एक 3-4 वरांचो मेकअप, तेका लागून स्कीन करेक्शन बी व्हडलेंशें करना आनी म्हाका अशें तितले मार्क्स ना, मातशे डार्क सर्कल्स आसा मार्क्स कांय ना। सो हांव जस्ट डायरेक्ट हांवें फावंडेशन एप्लाय केलो आनी इम्पॉर्टंट कितें आसता फावंडेशन कन्सिलर मातशें चड इम्पॉर्टंट आसता आनी सेटींग पावडर म्हाज्या खातीर तरी सेटींग पावडर ना जाल्यार म्हाका तें मागीर सगळे मेकअपाक लायन्स येता। थोडी जाणां तसोच दवरता आनी कसो उरता हांव नकळो, कित्याक जर हें स्टिकी आसा हात बोट लागलो जाल्यार पॅच येतलो ऑर लायन्स येतली, तेका लागून सेटींग पावडर खूब खूब इम्पॉर्टंट।
मेकअपाक सेट करता वयल्यान मागीर तुमी ब्लशर आय मेकअप कितें आहा तें मागीर तुमची चॉयस बट बेज जावपाक मॉइश्चरायझर प्रायमर फाउंडेशन कन्सिलर सेटिंग पावडर हे 5 नग खूब इम्पॉर्टंट आसा. म्हाका सारको न्हू नॅचरल मेकअप जाय मात सुद्दां अशें धवे बीन दिसोंक जायना. क्वॉन्टिटी पळयात तुमी हांवें कितली लायली सामकी कमी. खूब जाणांक असो न्हू नो मेकअप लूक आवडटा आनी थोड्यांक मातसो दिसता तसो जाय आसता बट फंक्शन पळोवनूय करपाचें. नॉर्मल फंक्शनाक कित्याक सामकें धवे जावन वचपाक जाय नो नीड. वयल्यान तितून कोणाकूय म्हळ्यार कोणी पळोवन मागीर हांसतली फनी लूक जातलो. आनी खुबशे अशें जेन्ना हांव क्लायंटागेर वयता न्हू तेन्ना म्हाका अशें आयकोंक येता जाणां न्हू एकदां अशें जालें आनी म्हाका वळखपाक विसरली मास्क कशें दिसपाक लागले आनी अशें खूब जाणां कडेन आयकलां. आनी तेन्नाच्यान न्हू मागीर एक मेकअपाचो न्हू फोबिया बसता क्लायंटाच्या तकलेन. क्लायंट खुबदां म्हणटा न्हू ना हेअर कर म्हाका मेकअप नाका. रिजन विचारलें न्हू मेकअप कित्याक नाका ना एकदां न्हू म्हाका अशें केल्लें सो तेन्नाच्यान न्हू हांव मेकअपाक म्हणटा तें भिता म्हाका मेकअप नाका अशें जाता. सो तेन्नाच्यान मागीर मनान भंय बसता. ताका लागून न्हू कोणी बिगिनर्स आसा न्यू मेकअप जे इवन म्हाजे स्टुडंट्स तांकां सुद्दां हांव सांगता चड मेकअप पयलींच करूं नाका. फंक्शन पळोवन करा जितलो जाय तितलोच करा ओवर करपाचें ना. तो मागीर ते इन्स्टार बी रिल्स येता पळय 500 वाला मेकअप ती बरी करता ती फन्नी दिसता सारकी हेवी मेकअप आनी कलरफूल आय शॅडो आनी तेजेर शिमर्स ग्लिटर्स आनी मागीर तेका सगळें खाजें. सो अशें करपाचें ना. अशें करीत जाल्यार सगळीं जाणां तुमकां हांसतलीं. जाता तितलो सटल मेकअप करपाचो. कलर्स यूज करूंक जाय एज पर फंक्शन. खंयचे आय शॅडोचे जावं ब्लशर ते कितले पर्यंत सूट जाता फंक्शन कितें आसा तें पळोवन करपाचें. पयलींच खूब एक्स्ट्रा लावन दिवपाचें ना. आनी मेन म्हटल्यार न्हू डस्की स्किनाचेर आमी मेकअप करता खूब सांबाळून करचें पडटा. कित्याक जाणा तेंचो स्कीन टोनाचोच फावंडेशन लावचो पडटा. मातसो सुद्दां म्हळ्यार मातसो एक लायटर शेड जाल्यार जाता बट जितलो जाय तितलोच. चड लायटर जालो न्हू तोंडूच धवें बाकीचे सगळे काळे अशें दिसता. सो म्हजो बेस जालो पावडर सेटींग जालें ब्लशर केलो हांवें पयला आसलो तुमी. मातसो हायलायटर लायता आनी मातसो आय शॅडो सामको मिनिमम. आय शॅडो पॅलेट म्हज्या हातीन आसा आनी हांव सोदतां कित्याक फूल वॅनिटी हांगा दवरूं ना. एकूच पॅलेट एकूच जितले जाय तितले हांवें दवरला हांगा. घरा कडेन आसा हांव बाकीचे म्हजे स्टुडियोन आसता इतलेच हांवें हाडलेले. सो व्हेरी लायट आय थिंक दीस इज इनफ. आनी मातसो शिमर म्हाका फक्त 5-10 मिनटांच दिल्या ओके बट ऑलमोस्ट जालें. सो आयब्रो डिफायन करता हांव मातसो चड. सो आयज शूट करता बाबू शूट करता. आरवी बसला सायडीक आनी हांव मातसो आयलायनर लायता आतां. ती सगळी रेडी आसा. लायनर हांवें लायट लायला तो बी म्हाका दिसना हांवें कसो लायला तो. लिपस्टीक डार्क शेड जालो कंप्लीट म्हजो मेकअप. एक 5 मिनटां भितर केला हांवें तितली लायता ओके. जस्ट केसांक मातशें क्लिप लायता. सो मागीर तुमकां फायनल लूक दाखयता आनी आमी पळयता ओके. चल सो फ्रेंड्स असो आसा म्हजो फायनल लूक. जस्ट हांवें क्लिप्स लावन सोडला केस आनी असो आसा मेकअप आनी साडी ड्रेपिंग जाल्या म्हजी ओके. सो आमी रेडी आसा भायर सरता. मेळटा तुमकां पारापय पावले म्हणटकूच. आरत्यांक पावतली काय खबर ना मातसो लेट जाला आमी लेट आसा. आरत्यो बेगीन जाले जाल्यार अर्द्यो तरी मेळटले आमकां मागीर फुडलो प्रोसिजर सगळो दिसता. चला
चूक जाली आसत जाल्यार आमकां क्षमा कर. त्याका देवा तू यश दी. जो कोण त्रासार आसा त्याका देवा शक्ती दी. कोणाक अडी नडी बाधा आसा ती देवा तू पयस कर. तुझ्या चरणाकडे येयल्ल्या भक्त भाविकांक उदंड आयुष्य आरोग्य आणि फळप्राप्ती कर. सगळ्यांक एकवटान रावपाची आणि तुझे मंगल कार्य फुडें व्हरपाची शक्ती दी. जे कोण पयसल्यान तुझे विसर्जनाक येयल्ले आसा देवा तू तांकां सगळे कडेन राख आणि सगळ्यांचे आसा ते बरें कर. मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा सगळ्यांनी हात वर करून मोरया म्हणपाचे. मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा. आता गौरी कोण येता कोण आपल्याला चला रे माऊली. बरस बरस पुढल्या वर्षी मोरया रे बाप्पा मोरया रे. सो फ्रेंड्स, ह्या उत्सवाच्या निमतान गांवान अशें हार मेकिंग कॉम्पिटिशन म्हळ्यार गालंड मेकिंग कॉम्पिटिशन दवरलेलें आनी खूब बायलांनी तितून पार्ट घेतलो. बायलां चलयां अशें पार्ट घेतलो आनी ते सगळे बरे डिस्प्ले केल्ले. सो हांवें ते घेतले. जजमेंट बी जाल्ले तेंचे. आनी कंडिशन खंय अशें आसलें की रेडीमेड यूज करनासतना अशें फ्लावर्स बीन जे अवेलेबल आसा पळय तेजे करपाचे. सो बरे बरे केल्ले हार आनी थोड्यांनी यूज केल्ले तितून अशी रेडीमेडूय फुलां आशिल्ली. सो हे सगळ्यांचे डिस्प्ले तुमकां दिसता. बरी क्रिएटिविटी दाखयला. सो फ्रेंड्स, सांगल्या भशेन आतां आमी पावल्ले आसा बाराखोय गांवांत आनी विसर्जन करपाक बाप्पा आतां भायर काडले. सगळी ते रिच्युअल जाले. फुडें तुमकां सगळें दिसतलें. तेज्या पयलीं जे आमचे हे देवळाचे अध्यक्ष आसा तेंचे कडेन म्हळ्यार तेणी आमकांच सांगलेलें, आमकां इन्वायट केल्लें की तुमी येया पावपाक. सो आमी पावल्ले आसा गणपतीच्या कृपेन. सो तेंचे कडेन मातशें आयकूया आमी तेंचे मनान कितें आसा तें हें आसा आमचें. नमस्कार, माझे नाव सतीश मधुकर नायक. हांव ह्या देवस्थानाचो अध्यक्ष. आमी गेले 42 वर्सां अशें आसा की आमी हे गणेशोत्सव आसा पळय न्हू, सार्वजनीक गणेशोत्सव गेले 42 वर्सांच्यान मनयता. तेन्ना आमी ल्हान आसलेले. म्हाका दिसता हांव एक 5-6 वर्सांचो आसलो तेन्नाच्यान हे आमी स्टार्ट केल्ले. आतां जवळ जवळ 42 वर्सां जायत येयल्या. आमी हांगा हे सगळे बाळ गोपाळ गणपती देवस्थान म्हणून आमी हें नांव थेयल्लें आसा. कित्याक जे टायमार आमी जॉयन जाल्ले ते सगळे आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आसलेले. आनी आतां हे 42 वर्सां जायत येयल्या. आमी सगळे एक जुटी आनी एक तरेन अशें हें गणपतीचो उत्सव मनयता. आनी अशें आसा आमचें देवस्थान.
अंडरस्टँडेबल, कित्याक इतले मनान इतली उमेद आसता आनी मनान इतली वर्साची जी सेवा सगळ्यांनी केल्ली आसा ते सांगता म्हणल्यार मन आमच्या आयकतल्यांचें मन भरून येतलेंच, पूण तेंचे सांगतनाच मन भरून येयला. आमी टोटली अंडरस्टँड जाता. आतां फुडें आमी दिंडी चालू जातली. सगळे भुरगे अशे आसा एकामेकाचे एका जुटीन हें करता. आमचो आदलो अध्यक्ष श्री भारत लक्ष्मण नायक हेणें आमकां खुबशें मार्गदर्शन दिल्लें. तो जावन आसा आनंदीबाई स्कुलाचो हेडमास्टर. तेणें तेज्या मार्गदर्शना खातीर तें म्हटल्यार अशें सगळे कडेन आसना पळोवपाक. तेंचे उतरां भायर सुटना जाल्यार कांय न्हू, पूण तेंचे मनान पळय जितलो भाव भरलेलो आसा न्ही ते आमकां तेंचे थोडच वयल्यार कळटा. तुमकांय कळ्ळें आसतलें जे पयलींचे अध्यक्ष आसा तेणी खूब सपोर्ट केला. आतां हेय तेच फुडें व्हरूंक सोदता आनी फुडें जितलें जातलें पळय ते आतांची भुरगीं आसा जनरेशन जी फुडें वाडटली तेंचे कडेन हीच सेवा घडोवन घेवनी देवा. आमचें देवस्थान अशें जाल्लें आसा की देव आमचो कोणाच्या मागण्यांक जें कितें आसता तें पावता. कित्याक म्हाका अशें जाल्लें आसा की म्हाका स्वता हांव इतलें काम करता खरें, पूण म्हाका देव खंयच्या ना खंयच्या रुपान पावलो. त्या खातीर हांव आनी कांय सांगना. आमचो सेक्रेटरी जो आसा तो तुमकां 2 उतरां सांगतलो. म्हजें नांव सागर नायक. हांव ह्या वर्साच्यान ह्या देवळाचो सेक्रेटरी जाल्लो आसा. तर आमचें देवस्थान फूल मडकय एरियेन पयलें देवस्थान आसा जें ह्या वर्साच्यान आमकां 42 वर्सां कंप्लीट जाता. आमी पयलीं आमी फक्त गणेश चतुर्थीच मनयतालो, बट आतां आमी आमचें देवूळ एक जावचे पयलीं 5-8 वर्सां पयलींच्यान आमी गणेश जयंतीचो बीन सण साजरो करतात. आनी हे सण साजरे करता आसतना आमचे सगळे गांवचे जे बांधव आसा, आमचे आवय आमची भयणी आसा त्यो सगळे एकजुटान सगळे एकत्रीत जावन हो सगळो देवाचो जे मंगल कार्य आसा ते आमी फुडें व्हरता. हे विसर्जनाचो दीस आसा 11वो दीस आसा आमचो हो सार्वजनीक गणपती 11 दिसांचो आसता. तर आयज तुमी पळोवपाक शकतले कितले लोकांची भाविकांची गर्दी आसा ती आमच्या श्रीच्या विसर्जनाक. तुमी भायर पळोवंक शकता विसर्जन कशे तरेन जाता. आमचे विसर्जनाचो मोटो कितें, आमचो विसर्जनाचो जो पळय एक रूप आसा तें पळोवपाक मेळटलें. तर सगळ्याक हांव सगळ्या कडेन मागता की तेणी वर्सान वर्स येवचे आनी आमचे विसर्जन मिरवणूक पळोवची. देव बरें करूं. देवळाचे अध्यक्ष आनी सेक्रेटरी बाब आनी बाकीचे गांवचे तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. आमी तर पयलींच्यान हांवेंनी भुरगें आसतना पळयलां म्हणल्यार माईचे लोणच्यान हांवूय येतालें, बट आतां एक दुसरे हिशोबान येता की हांगा कशें पळय जाता न्हू तें तुमच्या पर्यंत पावयतलें. आनी हांगाच न्ही गोंयान आमचे बारीक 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 गांव आसा, वाठार आसा, थंय वेगळ्यो वेगळ्यो सण परबो वेगळ्यो वेगळ्या तरेन मनयतात. बाकीचे खूब युट्यूबर आसा तुमकां दिसता आसतलें तेंच्या थ्रू. सो बाकी गोंयकारांक तेंच्या थ्रू हें पळोवंक मेळटा. आनी म्हाजो तर चॅनल आसा वेगळोच, बट अशें केन्ना म्हाजी फॅमिलीची हांव अटेंड करता तेन्ना तुमचे मुखार हाडटा. म्हाज्या घरान ज्यो फेस्टिवल्स जाता त्यो तुमच्या मुखार हाडटा. तें सांगलें उरता. सो तें तुमचें तशेंच हें आतां माईच्या गांवान जे फेस्टिवल कलरीत जाता ती हांव तुमच्या मुखार करता. सो चला तर फ्रेंड्स आमी आमकां चुकतलें ना जाल्यार बेगीन सगळें आमकां दाखोवपाक जाय. तुमकांय पयतलें आनी विसर्जनीक कशें दिसलें तुमकां आमचें कशें जालें हें म्हाका कमेंट करून कळोवचें. पार्वती रे पापा मोरया रे चरणी देवी तू माता कहा रे नाचूया मुखी नाम गाऊया मुखी नाम गाऊया नाच नाचूया मुखी नाम
सो फ्रेंड्स गणपती पावोवपाक हाडले ते प्लेसीर आनी ही प्लेस जावन आसा पळय रिवर जुवारी आनी तेजे सारके कडेक अशे मुद्दम स्टेप्स केल्या थंय बरे प्लॅटफॉर्म आसा पळय थंय फुडेंय बीन स्टेप्स आसा सो हे एवरी इयर हांगा पायता म्हणून ते बरे तशे अरेंजमेंट करून दवरला आनी पायता ते कशे पायता 2 कॅनोज म्हळ्यार 2 पोनेळ जॉयंट करता आनी तेजेर बरे सिटींग बसपाक बीन हें करता तेका वयर कवर करता माटो कसो आनी तितून गणपतीक बसून पावयता सो ते पळोवपाक रियल पळोवपाक न्हू खूब बरें दिसता हेज्या पयलीं खूब पावटी हांव येयल्लें आसा बट केन्ना हांवें व्हिडियो करूंक नासता सो फ्रेंड्स आनी एक म्हाका सबस्क्रायबर मेळ्ळे जानवी फ्रॉम सावयवेरे आनी ते म्हाका वॉट्सॅप मॅसेजी बी करताले खबर घेताले केन्नाय ते सावयवेरेचे बट केन्ना ताका पर्सनली पळोवंक नासलें दिसतूच म्हाका थंय मेळ्ळे आनी फुड्यान येवन म्हजे कडेन बरें उलयले आनी आपूण जानवी म्हणपाक लागले आनी थंय उलयलें हांव पूण तुमकां तें आयकोंक कांय येवना म्हणून हांवें वॉयस ओवर केलें सो नायस मिटींग यू जानवी फ्रेंड्स हेका वळखता तुमी या निशा म्हाजी ब्रायड हांवें केल्ले तेजे ते कितले लसता पळय थंय मेळ्ळे म्हाका ते जे हजबंडा वांगडा तेंचें मेन घर थंय तळे खोलान रावता ती राय सो हे मडगांवचे म्हाजे मम्मीले थंयचे नेबर सो ते मेळ्ळे म्हाका सो फ्रेंड्स अशी 2 बोटी जॉईन करून रेडी केला आनी ते भुरगे सगळे चॅक करता परत आनी फायनल कितें पळय थंय फिनिशींग करपाचें आसता न्हू
फुलां लायट्यो बीन ते सगळे करता आनी मागीर एक बेश्टें ते एक रावंड मारून बी चॅक करता की ताका मोटर अटॅच केल्लो आसता. आनी त्या पयलीं कितें करतात जाणा तुमी, आतां रिवर न्हू तुमकां स्क्रीन दिसता पळय थंयच्यान लेफ्टाच्यान रायटाक फ्लो जाता. सो ते पळय उजो कसो दिसता न्हू त्यो कट्ट्यो, त्या कट्ट्यांनी न्हू असो बरो कॉटन घालतात आनी ताका कितें घालता डिझल काय कितें घालता ते आनी त्यो बऱ्यो पेटयता आनी लेफ्टाकच्यान न्हू फुडें वचोन ते सोडटा. जितले पर्यंत गणपती पळय पावता सकयल देंवता न्हू तितले पर्यंत त्यो कट्ट्यो सगळ्यो दर्याच्या मदीं पावता आनी ते मागीर पळोवपाक बरें दिसता. वारी वारी जन्म मरणाची वारी, हरी परलोकाच्या संकटनी वारी. देवी दत्त सागर मंथन पडलेले श्यामाची अवधीचा हर हर देव एका वासुपाने काठवण केली झाली लोटांगण वंदीन चरण डोळ्याने पाहिन रूप तुझे प्रेमी हरिंगेन आनंद पूर्वीन भावे वाळीन हरिनम त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बंधुः तथा त्वमेव त्वमेव विद्या जगत् त्वमेव त्वमेव सर्वं मम एव देव कायेन वाचा मन्येव नारायणाय समर्पयामि अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं गिरिं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं पावना दत्ता पतित पावना दत्ता पावना दत्ता पतित पावना दत्ता पतित पावना सद्गुरु पतित पावना सद्गुरु पावना सद्गुरु पतित पावना सद्गुरु. आरवी घे हॅलो
गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती मध्ये हाडटात ना मातशें फुडें रे हांगा इतले लागीं उदक चड ना हय मदीं पाव लोकय दिसोंक जाय न्हू कोण कितले लोक आहा ते दिसोंक उदयान केले फ्रेंड्स सगळे जाले विसर्जन बीन जावन पळय बाकीचे सगळे वाइंड अप करता गांवचे लोक तांकां हांव थँक्यू म्हणटा बरें आं बरें बरें
घेतलो ना जागा आता फाटल्यान खूप काम आसा न्ही वायंड अप करपाचें. जातले आमकां एक 3 तरी जाता अशें सगळे नुस्तें येता म्हणल्यार. तर बरें हा तुम्ही केअर घेया बरें तर चल गुड नाईट. गुड नाईट टाटा कर बाबा टाटा कर ओके बरें हा